गोंयांत चडशा वाठारांनी दायज सांबाळिल्ले पळोवपाक मेळटा। कुंकळेचो लेगीत इतिहास आसा। बुधवारा कुंकळे इगर्जेत माडी व्हडा दबाज्यान मनयली। नोवेनांक सुरवात जाल्या। इगर्जेत पारंपारीक पद्दतीन 70 खोदने पेटयतात। हिवूय परंपरा। कुंकळेचे साऊथ सायबिणीचे फेस्त 2 फेब्रुवारीक मनयतले। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज साऊथ सायबीण जी कुंकळे आसा ही जी माडी आनी 2 तारखेर फेस्त कुंकळे हे जे फेस्त आसा हे 12 वांगड्याची फेस्त आसा। 12 वांगड आसात। त्याच बरोबर कुंकळ्यांक एक वेगळी परंपरा आसा। जे फेस्त साऊथ सायबिणीची येता ज्या दिसाक 60 खोदनी लायतात आनी हे 60 खोदनी जे आसात हे साश्टीकारांचे 60 खोदने जेन्ना पुर्तुगीज जेन्ना कुंकळ्यां भितर सरले आनी लोकांचे अत्याचार करपाक लागले त्या टायमार कुंकळकारांनी साश्टींतल्या लोकांक उल मारला आनी साश्टीकार म्हणटे 60 खोदन्याचो मान जो आसा आज ह्या फेस्ताच्या माडये दिसा दितात। हे एवरी इयर हांगा दितात आनी त्याच बरोबर जे वांगडी आसात हे वांगड्याचे 12 खोदने पूण ह्या खेपेक 10वो वांगड जो आसा हो करता कारणान आज 10 आनी खोदने वाजयता पूण टोटल 70 खोदने। ही परंपरा जी आसा ही कुंकळकारांनी अशीच राखून दवरला आनी हेजे मुखार ही अशीच राखून दवरली। ही आगळी वेगळी जी पद्दत आसा ही कुंकळकारांनी हांगा सांबाळून दवरले कडल्यान ही परंपरा अशीच चालू उरतली। पयले सुवातेर म्हजी उणोवणीत आयज माडयेच्या दिसाक सगळ्या म्हज्या कुंकळकार भावांक आनी भयणांक आयज आमच्या प्रेसिडेंटीन सांगला आज माडयेचो दीस। आज सगळे आमच्या गांवपाक खुशालकायेन थिंगा एकठांय जाल्यात हो दीस मनोवपाक। ती जावन आसा सुरवात आमच्या नोवेनाची आयच्या दिसाक। आनीक आमची ही फेस्तां सगळ्यो पर्व आमच्या परंपरा जे वांगड आसात ते करतात आनी म्हाका अभिमानान सांगूंक दिसता हे वर्साक आमचो 10वो वांगड फेस्त करता आनी आमचो भाव फ्रँकी गोम्स आनी ताची फामील हे फेस्त त्या 10 वांगडाच्या नांवान करता। एकठांय जाल्या आमची साऊथ सायबिणीची परब 2 तारखेर फेब्रुवाराचे आनी आयज आमची माडी आमी व्हडा दबाज्यान मनयता। वर्सान वर्स दबाज्यान मनयता आनीक आमची एक इतिहास आहा हे 60 खोदने लावपाचे आनी आमी सदांच ही परंपरा आमची जावन गेलो आहा की आमी 60 खोदने लायता ह्या दिसा माडये दिसा। 60 खोदने म्हणजे एक आमचे पयली हिस्ट्री आहा ती थोड्याच उतरान आमकां सांगता। 60 साश्टी गांव 60 खोदने पयलो लढो कुंकळची गांवांसान सुरू जाल्लो आनी हो लढो सुरू करपाक आनी आमकां पुर्तुगीजाचे झगडपाक आमकां 60 गांवांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आनी आमी हेजेर जैतवंत जाल्ले म्हूण आमी हे 60 खोदने लायता। आनी ताजे उपरांत आमचे 12 वांगड आहा। 12 वांगडाचे एक वांगडाचे नंबर प्रमाणे आमी खोदने लायता। आतां हो 10वो वांगड करता तो 10 खोदने लायता। येत्या वर्सा 11 वांगड करतलो 60 खोदने जाले म्हणटकीर 1 खोदने लायतले 71 जातले। आतां हे दिसार आमी 70 खोदने लायता। आमची माडी चालू करून फेस्त आयच्यान सुरवात करून फाल्यां पयलो दीस तशें आमी 9 दीस तयारी करून 10 दिसाक आमचें फेस्त आसतलें आनी हे फेस्ताचो इतिहास आमच्या इगर्जेच्या प्रेसिडेंटान तशेंच आमच्या वांगडाच्या चेअरमॅनान सांगला। 12 वांगड हे फेस्त करतात। तुमी पयले आसतले हे 12 फ्लॅग बावटे लायल्यात एक वांगडाक एक तो रिप्रेझेंट करता। तशें साश्टी म्हणजे 60 गांव आख्खी साश्टी कुंकळेन फुडेकार घेवन आमकां जैतिवंत केले। ताका लागून आमी आयज 60 खोदने लायतात प्लस 10 वांगडाचे। सगळ्यांक हांव आमंत्रण दिता नोवेनाक तशेंच फेस्ताक येवन आनी जे कोणा चुकता तांकां येवपाक जायना तांकां CCR टीव्हीचेर लायव्ह आमचे टेलिकास्ट आसतले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी शिवानी सांगेलकार।